झालं ॲक्सिडेंट हांगा म्हटल्यार एक लिंक रोडाचें काम आहा मोपा एअरपोर्ट कळ्ळें तुका. तेंची क्रेन हांगच्यान वयताली आनी ही गाडी स्विफ्ट गाडी MH ही एक म्हाका दिसता सायडीन एक लेफ्ट सायडीन तेका डॅश मारली तितलो एक मनीस एक्सपायर जाला MH. आमी आतां ग्रामस्थ म्हणून हांगा पावले सगळे जमा जाला ओके कळ्ळें न्हू. पूण वायट दिसता गोश्ट की अशें पळय हांगा आतां बॅरिकेड ना कांय ना गाडी हायवे आतां नॅशनल हायवे इतके स्पिडीन वयता कळ्ळें तुका. सांगपाचें म्हणल्यार मातशें पुलिसांक हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा एक बॅरिकेड असो लावचो कित्याक हेंचे मरे मोठेशे क्रेन आनी गाडये येता वयता कळ्ळें तुका. तशें खंय एक्सिडंट जाले हांगा धारगळी जाल्यार तुमी हांगा पावले आसता एकंदर सिच्युएशन पयल्या उपरांत कितें म्हणटा तुमी? आयज धारगळे हांगा खूब व्हडलो इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी महाराष्ट्राची गाडी ती आयज एक चार जाण आसले ते एक एक्सपायर जाले बाकीचे इंजर्ड जाल्ले आसा. कित्याक हायवे गाडयो सगळे जाण फास्ट सोडटात ताका लागून म्हाजी एक तांकां सगळ्यांकूच रिक्वेस्ट आहा तुमी गाडयो हायवे चलयतना सुशेगाद वयचे कित्याक हांगासर आमच्या पेडण्यान चडशे डायवर्जनाक आनी आजून रोड हे सगळे सारके जालना ताका लागून आमच्या पेडणेकारांक म्हाका रिक्वेस्ट आहा तुमी गाडयो हायवे चलयतना सुशेगाद गाडी चलोवच्यो आनी आमकां सर्विसूय रोड हांगासर ना ताका लागून लोकांक खूब त्रासूय जाता आनी आतां जाता इतले बेगीन ते सर्वीस रोड जावपाचे आहा ते करून घेवपाचे आमी जातले ते. आनी तशेंच आयज जो इन्सिडंट जाल्लो आमच्या लिंक रोड थंयसर तेंचे हांगासर सगळे इंस्ट्रुमेंट्स आसा तेंच्यांनी ते भितर सरताना तेंकां ते प्रोब्लम जाले तेंची क्रेन भितर वयताली तेन्ना तेणी येवन ते क्रेनीचेर मारली गाडी ताका लागून आयज ते लिंक रोडार तेंकां सांगलेले आसा ऑफिसरान कितें तेंच्यांनी 24 तास हांगासर सॅक्युरिटी दवरचो जेन्ना गाडयो तेंचे भितर वयता तेन्ना आमकां सेफर सायड दुसऱ्या हांकां त्रास जावचे ना म्हणून आनी ते हांव करून घेता.